अनुसूचित जमातीच्या फुडाऱ्यांनी भाजपाचो अध्यक्ष दामोदर नायकाक मेळोन गोय विधानसभेत अनुसूचित जमातीचे आरक्षण दिवपा देखीन ठोस पावलां उबारची अशें मागलां। मंत्री रमेश तवडकर, वासू गांवकार, आमदार आंतोनियो वाज, आदलो मंत्री गोविंद गावडे, सभापती गणेश गांवकार, प्रकाश वेळीप या सारकेल्या फुडाऱ्यांनी दामो नायकाकडे वचून चर्चा केली। बरेच वर्सांची मागणी वेगळेच जाग्यार घालची अशें ह्या फुडाऱ्यांनी मागले। खातीर आमी आमचे माननीय अध्यक्ष भारतीय जनता पार्टीचे दामो नायक हांगा मेळपाक आयले। एक विशय कशें आमकां की पॉलिटिकल रिजर्वेशन एसटी खातीर पॉलिटिकल रिजर्वेशन हो विशय आसा न्ही, एक लॉंग पेंडींग विशय आशिल्लो आनी त्या विशया संदर्भात जर विचार केलो जायत न्ही की गोवा सरकारान मान्यता दिवन राज्यसभेक लोकसभेक मान्यता दिवन ह्या विशया संदर्भात राष्ट्रपतीन एसेंट दिवन सादारणशे 4 महिने जाले आनी लॉ डिपार्टमेंटान भेट केली। ताका एक सादें सुटसुटीत म्हणटा कशें एक नोटिफिकेशन इश्यू करपाचो विशय आसा आनी त्यामुळे एक फाटल्या अनेक दिसां भितर आमी एक विशय जालो आशिल्लो तो म्हणटकीर की ह्या विशया संदर्भात आमचे गृहमंत्री अमित शहाजी मेळप आणि त्या विशया संदर्भात डायरेक्शन दी अशें सांगप आनी त्यामुळेच आमचे माननीय ते पार्टीच्या दृश्टिकोनाच्या विचार केलो जायत न्ही, सगळ्या हायस्ट ऑथॉरिटी म्हणजे आमचे पार्टीचे अध्यक्ष दामो नायक, तशेंच आज आमी माननीय मुख्यमंत्र्याक मेळटले म्हणजे सरकार ह्या दृश्टिकोनांतल्यान सगळ्यात हायस्ट ऑथॉरिटी म्हणटा ती आमचे सरकारचे मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी त्यामुळे हो विशय आमचो जे कांय विशय आमकांय लागून तो पेंडींग उरतालो कारण थोडोसो म्हणजे फाटल्या दिसांक 2 तारखेक अपॉइंटमेंट फिक्स जाता अशें विशय आशिल्लो आनी त्यामुळे की फुडल्या ताबडतोब ती एक अपॉइंटमेंट फिक्स जावची आनी जेणे करून तो विशय जे अमित शहाजी मेळचे आनी ताका एक डायरेक्शन दिवचें ह्या एक रिक्वेस्ट करपा खातीर आमचे मुद्दम आज सगळे आमचे 4 आमदार जे माननीय आमचे सभापती गणेश बाबू, तशेंच आमचे आमदार गोविंद गावडे, तशेंच आदले मंत्री प्रकाश वेळीप, आमचे हातूंत बाब आदले आमदार आमचे वासू गांवकार, आमी ह्या कम्युनिटीचे जे टॉप लिडर जे आसा आमी ह्या विशया संदर्भात किंवा कम्युनिटीच्या हिता खातीर म्हणजे पार्टीच्या हिता खातीर आनी राज्याच्या विकासा खातीर जे आसा न्ही आमी एकसंग आसा हें आमी आमचे मान्य अध्यक्ष हांकां सांगप आनी आमचे विशय जे जो अनेक वर्सां जो भुमिपुत्र आसा की फाटल्यान उरलो आसा की गोंयच्या एकंदर विकासाच्या प्रक्रियेक मेन स्ट्रिमीक आयिल्लो ना ताका मेन स्ट्रिमीक हाडप आनी ह्या दृश्टिकोनाचे आमचे जे अनेक विशय आमी आतां पर्यंत भारतीय जनता पार्टीन सोपयले होय विशय तांणी सोपोवचो ह्या दृश्टिकोनाच्यान तांकां आमी रिक्वेस्ट करपाक म्हणून मुद्दम आयले। ते रिजर्व सीट दिता म्हणटाले ते खंय पावला तुमचे? पळय रिजर्व सिटाचो विशय आसा न्ही तो आमचो विशय न्ही, तो एज पर कॉन्स्टिट्यूशन किंवा एज पर इलेक्शन कमिशनानुसार ज्या मतदारसंघात जी हायेस्ट पर्संटेज आसा नंबर 1, नंबर 2, नंबर 3, नंबर 4 म्हणजे पर्संटेज प्रमाणे 4 येता जाल्यार ते खंयचे येतले त्या पॅरामिटरानुसार येतले। एसटीच्या रिजर्वेशनाच्या संदर्भात भारतीय जनता पार्टीची भूमिका ठाम आसा आनी तांकां रिजर्वेशन मेळपाक जाय ह्या भुमिकेच्यान पयर कोर कमिटीचे मिटिंगेनी आमचो थंय ताचो ठरावय जालो। ताजे नंतर ती प्रक्रिया फास्ट जावपाक जाय म्हणून हांगसरले थळावे इलेक्शन जे कमिशन आसा तांचे कडेन एक डेलिगेशन आसा तें दिवन तांकां मेमोरंडम दिलो, जो मेमोरंडम तांणी दिल्ली धाडूंक जाय इलेक्शन कमिशनाक की ती प्रक्रिया जी आसा ती प्रक्रिया बी जावची। त्याच बरोबर मुख्यमंत्री आनी आमी दिल्ली वचून माननीय अमित शहाजी हांची भेट घेवप हें ठरलें, पण काही कामाच्या हातून ते आमची काल आमची ती भेट आसा ती तग खूब जाली आनी ती आतां फुडें येणाऱ्या ह्या म्हयन्यान केन्ना तरी जातली आनी एकंदर हो जो विशय जो आसा तो विशय तांच्या रिजर्वेशनाच्या संदर्भान आसा आनी ताजेर मागीर सरकारान योग्य ही भुमिका घेवप इतले पर्यंत ठरलें आसा त्या प्रक्रियेंतल्यान आमी फुडें वतले। एक सगळेच तशे कॉम्पिटंटूय आसा, काम करीत आसा आनी गोंयचे खातीरच करतात। सो फातोर्डा सेंट्रीक असो म्हणून वेगळो कांय विशय आसा ते दामबाब बशिल्लो दामबाबाक रोखीन चालू आसता। काँग्रेस म्हणटा आमी 21 सीटांनी फुडली गव्हर्मेंट करतले, तुमकां भायर मारतले, 15 वर्सां करप्शन वाडलां हें जालें लोकांचें सरकार करतलें न्ही। जेन्ना तूं सरकार जेन्ना चलयता तेन्ना तूं बरोबर तुज्या शोल्डराचेर थोडे लायबिलिटीज आसा ते घेवन वचचेच पडटा, कारण एकल्याचें बरें जाता जाल्यार एकल्याचें बरें जायना। काही गोश्टी जर आमकां जर त्यो सुदारपाक जाय जाल्यार आमी ते जरूर सुदारतले, तातूंतल्यान मार्ग काडून आमी फुडें वतले। पण ह्या सरकारान डबल इंजीन सरकार आनी केंद्रान आशिल्लें सरकार
ह्या ज्या तरेन आमकां आतां पर्यंत दिल्लो निधी आनी काँग्रेसीन केल्ली जी फाटल्या अनेक वर्सांची फटिंगपणां आसतलीं, स्कॅम्स आसतले आनी त्याच बरोबर तांचे भितरलें जें कितें चल्लां तांचे भितर तातूंत म्हाका उलोवपाचें कांय अधिकार ना आनी हांव ताचेर उलयतय ना. पण काँग्रेस कितें ती सगळ्या लोकांक खबर आसा. लोक ताचेर उलयतात, ती फॅक्टरी काय कितें आमकां कांयच खबर ना. पण ह्या सगळ्या संदर्भांतल्यान एक की पयरचे जिल्ला पंचायतीचें इलेक्शन जालें त्याय वेळाचेर विशय आशिल्ले, पण जिल्ला पंचायत आमी पूर्णपणे जिखले कारण लोकांक भारतीय जनता पार्टीचेर विश्वास आसा. कदाचित आमचे कडेन जर समजा काही प्रमाणात काही कार्यकर्त्यांच्या संदर्भात काही निर्णय चुकीचे जावन एक जर चूक आसा, पण आमकां -1 किंवा -10 म्हणत, पण काँग्रेसीक -90 म्हणटले कळ्ळें. म्हणजे दगडा पेक्षा वीट मऊ. आणि म्हणून भारतीय जनता पार्टी बाकीच्या हातूनय बी आसा. विरोध करपाच्या वेळाचेर CCPचे व्हडले सगळे विरोध केल्ले आसा. थोडी काँग्रेसीनच आयजय परत रिपीट करता अंडरलायना, ही सगळी बियां काँग्रेसीनच रयल्या आनी त्याचीच फळां ते खातात.